नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत करियराच्यो खूब संद्यो आसात. तशेंच नामांकीत अश्यो शिक्षणीक संस्था गोंयांत आसात. ताका लागून आपणें खंयचें शिक्षण घेतल्यार खंयच्यो करियर करूं येता ताचो सोद गोंयचो फुडार घेवपी विद्यार्थ्यांनी घेवपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंय SCRT वतीन काल इयत्ता 9वी ते इयत्ता 12वीच्या विद्यार्थ्यां खातीर करियर गायडन्स करपी गोवा करियर नॅव्हिगेटर 2025 ह्या कार्यावळीचें उक्तावण केले उपरांत मुखेल सोयरे म्हणून ते उलयताले. ही कार्यावळ पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत आयोजीत केल्ली. शिक्षकांनी लेगीत विद्यार्थ्यांक करियर गायडन्स करचें ताचे खातीर शिक्षकांनी गोंयांत आशिल्ल्या शिक्षणीक संस्थांचें काम समजून घेवन विद्यार्थ्यांक तांचो लाव कसो जावं येता अशें सांगचें अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. ही करियर्स वेगवेगळी हांवें त्या खातीर म्हटलें म्हणजे गोंयांत आसतलें आमकां खबर आसपाची गरज आसा. पण एक ठरयात की ह्या प्रोग्रामाच्या उपरांत भायर गेल्या उपरांत निदान आज सांजे पर्यंत विचार करात आनी आपूण कोण जातलो, आपल्याक करियर चॉयस आपलो कितें, आपल्याक आपलें करियर कितूर घडोवपाचें आसा, इट इज डिसायड करात आतांच. जो पर्यंत आमी डिसायड करिना तो पर्यंत आमी ते अचीव करपाक पावचे ना. म्हणून ते जर अचीव करतले आसत जाल्यार ते आतां डिसायड करप गरजेचें आसा. नॅशनल असेसमेंट अँड एक्रिडेशन कावन्सील म्हळ्यार नॅक वरवीं हालींच केल्ल्या मुल्यांकना उपरांत नॅका कडल्यान गोंय विद्यापिठाक अ श्रेणी मेळ्ळ्या. अभ्यासक्रम शिकोवप, विद्यार्थ्यांचें शिकप आनी शिक्षणाचें मुल्यांकन पद्दत, विद्यापिठांत जावपी संशोधन, नवनिर्माण विस्तार कार्यावळी, मुळावी बांदावळ आनी शिकपाची साधनां हांचे आदारीत विद्यार्थ्यांची प्रगती, प्रशासन आनी वेवस्थापन हे निकश लक्षांत घेवन विद्यापिठा श्रेणी मेळ्ळ्या. नॅक एक्रेडिटेशन मेळ्ळें गोवा युनिवर्सिटी आतांच म्हणजे डिक्लेअर जाला. A+ नॅक एक्रेडिटेशन मेळ्ळा त्या बद्दल हांव गोवा युनिवर्सिटी चान्सलर आनी पुराय टीम हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट तांकां खूब पयलीं पासून आसा फॉर द इन्फ्रास्ट्रक्चर एंड वॉट एवर द पर्पज आमी दिला. हांव परत एकदां तेंच्या एंटायर टिमीचें खूब खूब अभिनंदन करता. सातत्यान तांच्यांनी असोच पद्दतीन युनिवर्सिटी जी आहा पळय न्ही फर्स्ट टायम A+ ग्रेडीचेर पावला हें पळोवन म्हाकाय खूब बरें दिसता. सरकारी कामकाजांत कृत्रीम बुद्धिमत्तेचो उपेग करून वेगान आनी सर्वसमावेशक भौशीक सेवा मुखार व्हरपा खातीर गोंय सरकार आनी Google LLC हांचे मदीं बिरेस्तारा कबलात जाल्या. AI यंत्रणे वरवीं सेवा ऑटोमेशन, वेगवेगळ्या कामकाजाचेर पाळत आनी नियंत्रण दवरप, आपतकालीन प्रतिसाद ह्यो सेवा दिवपाक ह्या यंत्रणे वरवीं सोंपें जातलें म्हणून सरकारान ही कबलात केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी Google LLC कडेन कबलात केल्या उपरांत दिल्या. सरकारी कर्मचाऱ्यांक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचो उपेग कशा पद्दतीन करून सुटसुटीत सेवा दिवपाक येवंक शकता हे विशीं गुगलाचे कर्मचारी सरकार कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण दितले. तंत्रगिन्यानाच्या जोड पालवान तशेंच तरणाट्या पिळयेक ह्या यंत्रणेच्या आदारान घडोवन बरें उदरगत जाल्लें विकसीत गोंय करपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालया वरवीं राष्ट्रीय नमुनो सर्वेक्षणाच्या 75व्या वर्सुकी दिसा निमतान काल अन्वेषा 2.0 प्रश्नमंजुषा सर्त जाली. ही सर्त पर्वरच्या कौटिल्य लेखा भवनांत जाली. ही सर्त गोंयांतल्या महाविद्यालयन आनी विद्यापिठाच्या विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ली. ह्या सर्तींत 37 पंगडांनी वांटो घेतिल्लो. बुद्धीबळान ग्रँडमास्टर कोनेरू हंपी, D. हरिका, R. वैशाली आनी आंतरराष्ट्रीय मास्टर दिव्या देशमुख हांणी फिडे संवसारीक बायल करंड सर्तींत उपांत्य फेरयेंत पावल घालां. काल ह्या चारय बायलां खेळगड्यांनी जॉर्जियाच्या बातुमी हांगा निमण्या 8 पावंडांत प्रवेश मेळयलो. कोनेरू हंपी चीनाच्यो सॉंग युशीन आनी वैशाली चीनाच्या तान झोंगही हांचे मदीं खेळ जातलो जाल्यार दिव्या हरिका आड खेळटली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेंत उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस आसा आनी चडांत चड तापमान 29 अंश सेल्सियस आसा. आयज दक्षिण आनी उत्तर गोंयांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. वारें वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान व्हांवतलें आनी ताचो वेग 50 किलोमीटर वाडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.